नोट केलेलं ऑलमोस्ट 80% धाकटे बोटकार बंद जाता. पर्सिंग कार आता अशें जालेलें आहा तांकां ना जाल्यार पासून फरक जायना. मागणी घेवन येयल्या आनी कितें सांगू शकता? ते वास्को ट्रॉलर बोट ओनर्स हांणी एक रिप्रेजेंटेशन केला की तांची जी सबसिडी आसा म्हणजे तांकां रिएम्बर्समेंट जो मेळटालो तो खंय तरी बंद जाला म्हणून ताचे खातीर ते चालू करचें म्हणून आमी सगळे जाणा की हे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा आनी आमी सदांच म्हणटा की वोकल फॉर लोकल म्हणटकूच ह्या लोकलांक सांबाळपाचें आमची कर्तव्य आसा. म्हाका उमेदूय जाता की ही सबसिडी स्कीम स्टार्ट पासून म्हाका दिसता मनोहर भाईन केल्ली, आमच्याच गव्हर्मेंटान स्टार्ट केल्ली. सो ही कित्या खातीर स्टॉप जाली, कित्या खातीर प्रॉब्लेम आयलो हे जाणून घेवपाची गरज आसा. म्हाका दिसता आफ्टर कोवीड खंय तरी मातशें आमी फायनान्शियल पोजिशन सारकें नाशिल्लें म्हणून एकाद्रे तशें जावंक शकता. पूण हांवें तांकां एश्युरन्स दिला की आमचो सरकार आसा जो काम करता तो सगळ्या समाजाक घेवन फुडें वचपाचें काम करता. आनी हांवें तांकां एश्युरन्सूय दिला की सपोज बारीक कितें प्रॉब्लेम्स आसत हांव नेक्स्ट विकूचो अपॉयंटमेंट घेता म्हणून सीएमाचो आनी ऑनरेबल सीएमाक सांगून तांचे जे इश्यूज आसा ते सॉर्ट आउट करता म्हणून. आमकांय तांचें दूख कळटा. एक तांकां फिशींग जेट्टी आमी प्रॉमीस केल्या, ताजे कन्सल्टंट अपॉयंट जाल्यार नेक्स्ट वीक आमी तांकांय घेवन बसतात. सो तांच्या खातीरूय बरी एक फॅसिलिटी दिवप आनी ते करता करता तांचे जे वेट रिएम्बर्समेंट आसा नाल्यार सबसिडी आसा ती तांकां मेळोवन दिवप जेणे करून तांचे पोटाची वेवस्था वेवस्थीत जातली, अनहिंडर्ड जातली अशें आमचोय सरकार प्रयत्न करता. आनी म्हाका खात्री आसा की फुडल्या काळार तांचो हो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. आमी आयज धाकटे फिशींग बोटकार येयले. ही आमची स्पेशली सबसिडीक लागून जे वेट रिएम्बर्समेंट आमकां मेळटाले ते आमकां बंद जाला. आनी जे लास्ट 2 वर्सां जी आमकां येवपाची आसली तिवूय बंद केल्या. धाकटे बोटकार खूब त्रासान आहा, खूब त्रास काडटा, धंदो सारको चलना, नुस्तें ना दर्याक आनी हे परिस्थितीन आमकां बोटी भायर वचोंक मेळना. आयज आमी धाकटे बोटकार स्पेशली रिक्वेस्ट घेवन येयले दाजी बाबा कडेन की आमचें कितें चुकलें जाल्यार सोजमोन घेवचें आनी आमकां हे टायमार हेल्प करचें की आमी खूब त्रासान. हे आमचे सीएमाक बाबा मातशें तेणें हें घालचें मांडचें की धाकटे बोटकार आमी फिशींग बोटकार आनी मुखार चलोवपाक पावचे ना. हे बोटी हे आमचे माय पायचे बोटी हे आमी चलोवपाक आनी पावचेच ना. हे आमचो धंदो फ्युचराक हो ट्रेडिशनल धंदो हो आमचो चालूच उरपाक हें आमचें मागणें. आनी आमी स्पेशली आयज येयले दाजी बाबा आनी म्हाका ताणें सांगलां ते प्रमाणे अपॉयंटमेंट घेता सांगलां सीएमा कडेन आनी आमचें हें काम कशेंय करता म्हणून ताणें आमकां एक आश्वासन दिलें. हांव देव बरें करूं. सबसिडी केन्नाची उरल्या कितें अशें? लास्ट 2 वर्सांची आमकां उरलेली आहा. म्हणजे हें वर्स सोडून आतां लास्ट 2 वर्सांची आमची सबसिडी उरलेली आसा. उत्तर आमी धोका दितले एक वर आमचे आनी तिचो आमी तुजे रावता काय रावना. ती सबसिडी आमी डिझलूय मेळना आमकां क्रेडीट. डिझल घालतले आनी भायर वयतले कशें परिस्थिती अशी जालेली आहा. सो हो एक रिक्वेस्ट तुका एटलीस्ट आमचेर कितें राग आसा जाल्यार तो कान उडय. हे 2-3 रोड आमी आमच्या प्रपोजलान पयलींच घाल्ले आसा. म्हणून गव्हर्मेंट सँक्शन करता आसतना सगळे रोड सँक्शन करना, एक पार्ट बाय पार्ट करता. आमी पयलो कदंबा बस स्टँड फूल टार केलो, मागीर स्वतंत्र पार्ट टार केलो, मागीर जे एकदम म्हणजे प्रायोरिटी वायज म्हणजे सामकेच जे खराब जाल्या ते पयलीं करप म्हाका दिसता सरकाराची एक हें आसता. आनी त्या खातीर न्यू वाड्या वयले रस्ते जे 15 वर्सां जावनाशिल्ले ते आमी केले. सो एक फेज वायज अशे खुबशे रस्ते आज आमी घेतल्या. आनी म्हाका दिसता ह्या फुडल्या एका वर्सा भितर वास्कोचो असो एकूय रस्तो उरपाना, कदाचित 1-2 उरत जे हॉटमिक्स जावपाना.
पूण प्रायोरिटी वायज आमी सगळे रस्ते घेतात, जंय सामकेच खराब आसा ते पयलीं घेतात आनी त्या खातीर आमचो ऑनरेबल CM नाल्यार पयलींचो आमचो PWD मिनिस्टर आमकां केन्नाच खंयच्याच फंडा खातीर हें करूना, म्हणून एक मिनिस्टराक पळयता आसतना 40 कॉन्स्टिट्युन्सी पळोवचें पडटा आनी तातूंत भितर आमच्याय कॉन्स्टिट्युन्सीन व्हडली व्हडली टारींग जालां. हें आज आमी प्रायोरिटीचेर घेतलां. हांगाय बी हांगा परवा आनी नेक्स्ट मंथाक जात्रा आसा, होय रोड मातसो डॅमेज आसा, सो ह्या रस्त्याची सुरवात जाता. ह्या रस्त्या बरोबरूच फाटल्यान कदंबा बस स्टँड आसा, नाल्यार भोवते हांगा मुंडवेल आसा, नाजाल्यार क्रेझी क्रॅबजा भितर थंय रस्तो आसा, हे सगळे रस्ते घेतले. हे घेता आसतना खारवाड्या वयले जाई जुई अपार्टमेंट तोय घेतला. म्हणजे ह्या वॉर्डांतले आमी सगळे जे रस्ते आसा ते टोटल हॉट मिक्सिंग काम घेतलां. तशेंच कावन्सिलरान सांगलें आनी नंदान सांगलें ट्रान्सफॉर्मराचो जो इशू आसा ताका आमी लेटर दिल्लें आसा, तो ट्रान्सफॉर्मर शिफ्टिंग जातलो. ह्याय वॉर्डाचे जे सिवरेजीचो प्रॉब्लेम आसा, हाफवेर आयले, अशें खूब कडेन हाफवेर आयले आनी सोडून गेल्ले आसा पयलींच्या काळान, सो तें कंप्लीट करप. ताचें जिओ मॅपिंगूय जालां, सगळ्या कडेन घालप शक्य जायना, कित्याक आमकां पंपींग स्टेशनाचो जागो मेळना. पंपींग स्टेशनाचो सपोज जागो कोणूय आमकां दिता जाल्यार आमी खुशाल आमी जाता तितले बेगीन, हांव सांगूंक शकता 1 वर्सा भितर पासून हांगा सिवरेज आमी हाडूंक शकता. इवन उरले बेलाबाय, मेस्तावाडा, ड्रायव्हरील हांगा सिवरेजूच नाशिल्ली, सो आमी तांचे कडेन उलोवन लोकां कडेन उलोवन आमी 2 जागे घेतले. ताची सेल डीड ह्या नेक्स्ट मंथान जाता. सो खंय तरी जे 20-25 वर्सां जायनाशिल्ले सिवरेजी खातीर नाल्यार बाकीच्या गोश्टी खातीर ताची एक चालना दिवपाचो आमी प्रयत्न करता. आनी एक आमी देप्याय कडेन म्हणजे खारीवाडा कडेन तांचे कडेन इल्लो जागो मागला, जाणे करून नॉन एरिया खारीवाडा एरिया ही बी गेले 30-40 वर्सां वंचीत आसा सिवरेजीच्या हाजे कडल्यान. सो तोय जागो आमी मागला तांचे कडेन. फाटींच 15 दिसां फाटल्यान सर्वे जाली, ताजो रिपोर्ट येतलो आनी ताच्या मागीर आमकां कितलो जागो मेळटा तो कळटलो आनी तो मेळ्ळो जाल्यार सिवरेजीचोय प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. म्हाका इतलेंच सांगन दिसता, हे सगळे प्रॉब्लेम पर्सिस्टंट आसा खूब वर्सां पयलींचे, हे आतां उरूं नाशिल्ले. हे पयलीं पसून इल्ले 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 जाल्ले जाल्यार प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक आमकां बरें पडपाचें. पूण तरी सुद्दां आमी जाता तितले प्रयत्न करतले. कावन्सिलरान सांगलां आनी नंदानूय सांगलां तशें आमी पूर्ण प्रयत्न करून ह्या वॉर्डान कितले मॅक्झिमम बेनिफीट दिवंक शकता ते आमी दितलेच, ताचे बद्दल दुबाव ना. आनी उरलेय सपोज खंयचे रस्ते ह्या वॉर्डाचे उरपाना, ह्या वॉर्डाचे मेजर आमी सगळे कवर केल्या. इवन ते उमा सर्वीस सेंटरा सायडींतल्यानूय तो रस्तो तोय घेतला आमी. सो मेजॉरिटी सगळे घेतल्या, जाय जुईचो घेतला, सगळे घेतले. ह्या आमच्या 3 वर्साच्या अखेर नाल्यार 4 वर्साच्या अखेर मेजॉरिटी रस्त्याची कामां म्हाका दिसता काबाड जातली. आनी अशें करून एक वास्को भितर एक वेगळ्या प्रकारचें वातावरण करपाचो आमी प्रयत्न करता. आमचो व्हळाचो इंटरनल रोडाचे हे जाता, डांबर घालता. म्हाका हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, PWD मिनिस्ट्री तांच्या कडेन असल्या कारणान हे खंय तरी रोडाक आमच्या त्यांनी पुढाकार घेवन हेका मंजुरी दिली. हांव मागता PWD डिपार्टमेंटा कडेन की तेंच्यांनी जाता तितले बरे क्वॉलिटीचे गूड मटेरियल यूज करून हो आमचो रोड बरे भशेन करपाचो आनी जाता तितले बेगीन करपाचो. आनी तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे वास्कोचे आमदार दाजी सालकर हांकां की तेंच्यांनी ह्या कामाक फुडाकार घेतलो. तशेंच हांगा मातशें आमच्या वाड्यार एक 2 इश्यू आसा, ते म्हटल्यार की हांगा जे सिवेज लायन आसा ती खंय तरी अर्द्यारूच पावलेली आसा. हांव मागता आमच्या MLA कडेन की तेंच्यांनी मातसो फुडाकार घेवन ही आमची जी सिवेज पायपलायन अर्द्यावर आहा ती कंप्लीट खंय तरी करपाची, करून घेवपाची. तसेच हांगा फक्त आनी नॉन सुद्दां अशीच आमची सिवेज पायपलायनाचो प्रॉब्लम आसा, तो सुद्दां हांव MLA कडेन मागता की तेंच्यांनी मातसो फुडाकार घेवन तें काम कंप्लीट करपाचें. तशेंच आनी एक दुसरो इशू म्हटल्यार जो तुमी पळयता एंट्रन्साकच हॉलांतल्या जो ट्रान्सफॉर्मर आसा तो खंय तरी आमकां शिफ्टिंग करपाचो आसा. ऑलरेडी तेची प्रोसेस चालू आसा. आमी प्रोसेस MLAनूय लेटर दिल्लेलें आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान, पूण तरी हांव मागता की हे काम जे शिफ्टिंगाचें आसा ते जाता तितले बेगीन कंप्लीट जावपाचें. कित्याक थंय आमी भोवतेश्वराचे जेन्ना प्रोग्राम आसता तेन्ना आर्क बी लायता, ते लायत ना. जावं आमचे दिवाळीचे आकाश दिवे, जावं क्रिसमसाक आमी स्टार बी वयर लायतात तेन्ना खूब त्रास जाता ते वायरींग खातीर. आनी ताका लागून हांव मागता की हेच काम जे शिफ्टिंगाचे आसा ट्रान्सफॉर्मरचे जाता तितले बेगीन करपाचें. तशेंच हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा की हे कामाची आयज खंय तरी सुरवात जाल्या, तें काम बऱ्या भशेन कंप्लीट जावनी. आनी इतले उलोवंक हांव म्हाजे 2 उतरां सांगता.
जाता म्हटलं आमचे सगळे मांगराचे असतात सारखे म्हणून असे वांगडा त्यांना येऊन ना बरे कामात ते हे काम म्हाका दिसता सगळ्या मंगळूरकारा खातीर सगळ्यान इम्पॉर्टंट काम आशिल्लें। आमी इतली वर्सां पळयता की हांगा ऑलमोस्ट 1-2 म्हयन्यान एकदां सिवरेज हांगा ओवरफ्लो जाता, ते रस्त्यार येता आणि त्या रस्त्यार गाडयो वता आसतना तातूंतसून वचून गाडयो म्हणजे ती सिवरेज लोकांच्या आंगार पडटाली आणि हे आमी कितली वर्सां म्हाका खबर ना 30-40 वर्सां तरी आमी हे पळयत आसा। परत ब्लॉक येता, सिवरेज डिपार्टमेंट येवन ते ब्लॉक काडटाले आणि वताले आणि मागीर 2 म्हयने परत बरे उरताले, परत ब्लॉक जाताले, परत सिवरेज भायर येताली, पावसान जर तूं आनी त्रास जाताले। सो आज म्हाका दिसता हें काम स्टार्ट जावन हो एक 100 मिटराचो स्ट्रेच आसा, 100 न्ही अरावंड 80 सुमार आणि ताजे फुडें व्हरपाचो प्लॅनिंग आसा। पूण हो सपोज फाल्यां आमी जेन्ना कंप्लीट करतले म्हाका दिसता ह्या मंगळूरकाराक ह्या स्ट्रेचाक जो सिवरेजीचो त्रास जातालो हांगा बशिल्ले हांगा सगळे दुकानां आसा तुमी पळयतात आणि हे सगळे दुकानवाल्यांक हाजो चड त्रास जातालो। फाटल्यान घरांक तर जातालोच, एकदां गाडी फास्ट वतकूच त्या खड्ड्यान पडटकूच ते सिवरेज सगळी तांच्या दुकानाचेर पडटाली। सो म्हाका दिसता मंगळूरकारा खातीर खूब इम्पॉर्टंट हें काम आशिल्लें आणि ते आज स्टार्ट करता आमी। म्हाका खूब उमेद जाता की मांगरान एक डेव्हलपमेंट स्टार्ट जायत आसा। थंय कचरो पडटालो थंय अमेय चोपडेकर आनी सगळ्या कावन्सिलरांनी मेळून थंय एक ब्युटिफिकेशन केलें, हांगा पयर आउटपोस्ट जालें। आज हें काम चालू आसा। सगळ्या सायडीन डेव्हलपमेंटाची उदरगतीची पावलां म्हणटा तशी आमी मारत आसा। ताज्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे ऑनरेबल CM प्रमोद सावंत सर, जो प्रत्येक आमच्या प्रोजेक्टाक प्रत्येक टायमाक आमकां सपोर्ट करता आणि ही कामां जी वर्सान वर्सां अडकून उडिल्ली ती कंप्लीट करपाक एक प्रोत्साहन दिता। जेन्ना वास्कोभर आमी डेव्हलपमेंट पळयता म्हाका दिसता चडांत चड उदरगत आणि खुशीची गजाल म्हणटा ती मांगरांतल्या लोकांक खातीर। कित्याक हांगा तुमी पळयला लास्ट 2 वर्सांनी इतके उदरगत जाल्लेली आहा। आमी ह्या संडेच्याच विचार उलयले जाल्यार हांगा एक बीट बॉक्स येयल्लो आहा, तसोच हांगा एक डार्क स्पॉट आसलेलो आणि त्याच्या खातीर जायते अशे प्रॉब्लेम जाल्लेले। मेन प्रॉब्लेम आसलो म्हणल्यार कचऱ्याची डब इतको पडोन हांगा मदीं पर्यंत कचरो येतालो, मागीर तेका खावपा खातीर खंय तरी गोरवां येताली आनी थंय आतां एक बरें ब्युटिफिकेशन जाल्लेलें आहा। तशेंच त्या कचऱ्यान खंय तरी रथ आसलेलो, आयज त्या रथाक सुद्दां दाजीन इनिशिएटीव घेवन थंय एक रथस्थान केल्लेलें आहा। सो मांगरान तुमी पळयत जाल्यार भितूर पेवर्स आनी हांगा सायडींतल्यान यो रोड जावपाचो, हेका रेलिंग जावपाचें, अशी जायती उदरगत जायत आहा। आयज एक मेजरांतलो मेजर प्रोजेक्ट म्हणटा तो ही लायन खंय तरी एक मातयेची पायपलायन आसली जी 6 इंचाची आसली, आयज PWD हेका एक 10 इंचाची लायन जाता। एक खऱ्यांनीच बरी गजाल, कित्याक हेज्या खातीर भरपूर जाणांक हांगा प्रॉब्लेम जातालो। हे चेंबर्स आहा ते ना म्हटल्यार 15 दिसांनी 3दां तरी फुट्टाले आणि हेज्या खातीर खंय तरी दाजीच्या ऑफिसान कॉल्स येताले आणि ते अटेंड करपाक एवरी टायम जे आमचे PWD सिवेज डिपार्टमेंटाचे लोक आसलेले ते हांगा येताले, कश्ट करताले। पूण आतां ही लायन जाल्ल्या कारणान खंय तरी एक बरो लूक आणि हे जे सिवेज लोकांचेर येता वयता लोकांचेर जी उडटाली, दुकानदारांचेर उडटाली, आमची बायलां भुरगीं जी हांगसरल्यान वयताली तेंचेर उडटाली ती सिवेज, हे खंय तरी कमी जातले। हांव व्हडले आभार मानता आमचे वास्कोचे MLA कृष्णा दाजी साळकर की तेणी निवडून येवन हे मेजर प्रोजेक्ट मांगराचो एक मेजर प्रोजेक्ट तेणी आपल्या हातीन घेतलो आणि तो अवघ्या थोड्या दिसांनी कंप्लीटय जातलो। धन्यवाद। आयज हांगा वर्नापल्ली जंक्शन सिवरेज काम चालू जाल्लें आसा आणि टोटल 19 लाखाचें काम एस्टिमेट जाल्लें आसा। कमीत वर्नापल्ली जंक्शन ते अप टू ते मंगळूर म्हणल्यार 80 मिटर्स रोडाचें काम चालू जावपाचें आसा आणि ही जे काम आसा हे सगळ्यांत इम्पॉर्टंट काम आसलें। एक मांगूरकारा खातीर एक बरें इम्पॉर्टंट काम आसलें, कित्याक इतले वर्सां आमी पळयता की ऑलमोस्ट एक 40 वर्सां जालीं की हांगा सिवरेजीचे खूब प्रॉब्लेम जाल्लेले आसा। खुबशे MLA येयले गेले पण कोणें इतले इनिशिएटीव घेवंक ना, कोणें केन्ना हात कांय घालूंक ना। पूण आयज आमचे वास्कोचे आमदार दाजी साळकर ताणें एक बरो इनिशिएटीव घेतलो आणि जे मेन काम आसा सिवरेज लायन तें काम आयज चालू जाल्लेलें आसा। आणि आमी खूब वर्सां पळयता की हांगा जशें सिवरेज बोडोन हांगा ओवरफ्लो जावन हांगा रस्ते पडटाले, तर हांगा सायडीक कितली शॉपां आसा, फुडें मल्लिकार्जून देवूळ आसा, फुडें हनुमान देवूळ आसा, हे आख्खे जो बेड आसा तो एक वेरी बिजी बेड एरिया। सो हांगा आख्खे लोकांक खूब प्रॉब्लेम जाताले। सो आयज काम चालू जातलें आणि एक बरें काम जालें मांगरा खातीर आणि सगळ्यांचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो। तशेंच हो वॉर्ड म्हाजो पडटा हांगा फाटल्यान, हांगा जे आमचे लोकल रेसिडेंट लोक आसा तेमी म्हाका कमीत कमी
विकान 1-2 फाटी कॉल मारता की तेंचे वॉर्डान सिवरेज ओवरफ्लो जाता म्हणून. पूण आयज काम चालू जावन म्हाका दिसता की ती हायट वयर पडटा आनी हांगा सकयल पडटा. आयज हांगा जे काम चालू जातले आनी सगळे हांगा प्रॉब्लम सॉल्व जातले तशें म्हाका दिसता म्हाज्या वॉर्डानूय जे प्रॉब्लम जाता लोकांक ते एक सॉल्व जातले म्हणून. हांव आमच्या आमदाराक काळजात देव बरें करून म्हणटा की खरें तो एक बरो इनिशिएटीव घेता आनी हांगा तें काम चालू केलें. तशेंच पयलीं हांगा पुलीस आउटपोस्ट तेजें काम ओपन जाल्लें आसा. तशेंच हांगा तुमी सायडीक पळयलां की हांगा पयलीं गार्बेज एरिया आसलेलो, खूब एक्सिडेंट जातालो, गाय येताले, कुत्रे येताले. पूण तो हांगा तेणें गार्बेज एरिया चेंज करून हांगा तेणें एक बरें लोकांक बसपा खातीर एरिया केला. तशें खुबशे मांगरान डेव्हलपमेंट जाता. हांव आख्या मांगरांतल्या लोकांचे करपे हांगा आमच्या आमदाराक काळजातले देव बरें करून म्हणटा. शेखर पिल्ले आनी मांगरान रावपी एक रहिवासी हांव. डेव्हलपमेंट आनी उदरगती म्हणटा ते आमच्या मांगरकाराक खबरूच नासले पयली फावट ह्या 2 वर्सान आमकां हे डेव्हलपमेंट कितें तें कळून येयलां. खूब कितें आतां मांगरान जावपाक स्टार्ट जालां. आनी शिवरेज म्हणटा न्हू, म्हाजें घर हांगा वयरूच आहा. खूब प्रॉब्लेम जाताले आमकां. एक तरफेन ते शिवरेज म्हणटा ते सारके टॉयलेट आमच्या आंगार पडटाले. आमी खूबदां कंप्लेंट पयलींच्या MLA केले, कांय जावंक ना. हे कंप्लेंट आमी दाजी साळकर बाबाक केले. आतां तुमी पळोवपाक शकता की आतां हे बरें जावपाक येता. आनी हांव इतलें म्हाका खुशी जाता. पयली फावट एक आमदार एवरी टायम सगळे सपने घेवन येताले. कितें म्हणटाले, तुमकां वोट मारतले, तुमी वोट मारा, काम करतले. पयली फावट एक मनीस काम करून 3 वर्सान येतलो. सो आमी बी रेडी रावपाक जाय तेज्या खातीर. कित्याक काम पळय फटाफट जावपाक लागला. हे हांगा एक कचरो आसलो, ते कचरो काडपाक आमी 10 वर्सां झगडले. सगळे जाणा, अमित जाणा, कासकर जाणा, अबू जाणा, वर्षा जाणा. इलेक्शनाक आमच्या कडेन खूब लोक येताले. आमी सांगताले बाबा हे काडटा, वोट मारा. मारले, मात ते कचरो तसोच उरलो. मात ह्या फावट दाजी साळकाराक आमी रिक्वेस्ट केले आनी तेणी हे सगळे क्लीन केले. आतां मांगूरूय एक बरें विलेज जावन आहा. तर हेच्या खातीर हांव तेका मनातून देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांक टायम मारता. Because that tapering also should come that way. So we will smooth make it. Yes. 2-wheeler should go smooth. शांतीनगर आम्ही आज वास्को शांतीनगर ह्या भागात रावता आणि आसा हांगा. आनी हांगा पयले तुमी सगळ्या कडेन लोक रावतात आनी हेवटेन हायवे आसा. फाल्यां सपोज ह्या मनशाक सपोज वास्को वचपा जाय जाल्यार ताका अरावंड 100 किलोमिटर रावंड मारून म्हणजे हांगा नेवल गेट जी आसा थंय पर्यंत वचून ताका टर्न मारून परतो वास्को वचपाक. सो खंयचोय मनीस हांगा जो ह्या वाठारांत रावता ताका फाल्यां वास्को वतलो जाल्यार ताका 100 किलोमिटर रावंड मारून येवचो पडटा. सो हांगा आमी पयलें की एक सर्वीस रोड पयलीं आशिल्लो. पयलीं पसून हांगा सर्वीस रोड आसा तो मागीर खंय खंय लोकांनी घरां बिरां बांदून नाल्यार व्हडलें डंपींग करून तो लोड पुरवलो. सो आज आमी हांगा आयले इन्स्पेक्शन करपाक हांगा एक सर्वीस रोड करपा खातीर आनी कोणाची CSR एक्टिविटीच्या अंडर आमी लोकांक रिक्वेस्ट केला अंडर CSR आमकां हो तुमी सर्वीस रोड ह्या लोकां खातीर बांदून दिवचो म्हणून जेणे करून फाल्यां जेन्ना लोक हांगच्यान वतले जाल्यार तांकां एक्सेस डायरेक्ट मेळटलो. आतां कितें जाता की लोक 100 किलोमिटर वचपा जाय म्हूण डायरेक्ट हायवे वयल्यानूच रॉंग सायडीन वता आनी थंय एक्सिडंट जाता आनी हांगा खुबशे जाण मेल्याय बी. सो आमी जीव जितलो वाटावपाक शकता लोकांचो तितलो आमी वाटावपाक जाय. आज इतले 100 किलोमिटर खूब चड डिस्टन्स जाता आनी हांकां खंयच सायडीन पसून हांगच्यान कनेक्टींग हें ना. सो तें मातशें तांकां सोयीस्कर करपा खातीर आनी तांचो जिवाचो धोको कमी जावपा खातीर हो सपोज सर्वीस रोड केले जाल्यार ह्या भागांतले सगळे लोक म्हाका दिसता डायरेक्ट गणपती देवळा कडल्यान वचूंक शकतले आनी लायफ म्हणजे तांकांय बी सिंपल जातली. त्या खातीर आज इन्स्पेक्शन करपा येयल्लें. इन्स्पेक्शन बरें जालां आनी फाल्यां भितर सर्वे बिर्वे करून आमी त्या कामाक लागतले. त्रास जाता सगळ्यांक खबर आहा की आमकां वचपाक येवपाक त्रास जाता. नो आनी ब्रेक आसल्या कारणान आमकां फायनूय भरची पडटा. आनी ती पळोवपाक गेल्यार अनसेफ कंडिशन तेवढीच्यान गाडी बी थोड्यो पार्क केल्यो ते सडनली केन्ना हे कितें जाय कोण सांगूंक शकना. सो तेज्या खातीर आमी गाडी सर आपयल्लो. सो तेंच्यांनी हांगा प्रॉपर पयलें इन्स्पेक्शन केलें आनी कंट्रोल ऑथॉरिटी आहा तांकां आपयल्ले ते येयल्ले.
सो तेंचे सांगला फाल्यां येवन सर्वे करता प्रॉपर आनी असिस्ट करता आनी त्या प्रमाणे तेचे एक्शन जाता सगळ्यांनी. सो आमकां होप आसा की हें सगळें आमकां तशें जाय तशें जातलें आनी आमी सेफ कंडिशनान वयतलीं अशें दिसता म्हाका. आनी आमकां प्रॉपर कितें आहा तें आमकां एक्सेस मेळटलें आमकां. आमी साहेबाक सांगलें की आमकां ह्या रोडा निमित्ती जरा खूब त्रास जाता म्हळ्यार येतो येतना हांगा एक्सिडेंट सुद्दां जाता. त्या निमती जाजी साहेबा कडेन वचून आमी रिक्वेस्ट केल्ली की अशें हो रोड आमकां जावपा जाय म्हणून. ते येयल्या आनी तेंचे सगळें पळोवन घेवन ते आपूण आमकां ती आश्वासन दिलां की हे आमी पूर्ण करता म्हणून. ते एवढीच विनंती आहा की तेमी रोखडोच आमकां हो रोड मात्र हे करून दिवपाचो. Thank you.